नमस्कार येवकार। आज आम्ही आमच्या माध्यमांतल्यान एक जी आम्ही सर्वे केल्ली आशिल्ली त्या सर्वेचेर आम्ही आमचो जो निकाल जो आसा हो आम्ही दवरतात। तो म्हटल्यारूच सध्या गोंयान परत एकदा मंत्रिमंडळान बदल घडपाचे आसा अशी चर्चा चालू आसा। ही चर्चा बरीच पयलीं चालू आशिल्ली आनी परत एकदा ती चर्चा जी आसा ही चालू जाल्ली आसा आनी ह्या चर्चेक नेट आसा। सध्या आमी गजाल करूया ती म्हटल्यारूच पोंडा तालुक्याची। फोंड्या तालुक्यान 4 मंत्री आसा। 4 मंत्र्यांतले खंयच्याय तरी एक थंय 2 मंत्र्याक हालोवचे पडटले अशी सध्या चर्चा आसा। सो हालयतलो जाल्यार थंयच्यान कोणाक हालयतलो असो मोठो सरकारा मुखार एक मोठो क्वेश्चन निर्माण जावपाक शकता। तो म्हटल्यारूच सध्या झेडपी इलेक्शन लागीं पावला आनी झेडपी इलेक्शन जेन्ना लागीं पावलां अवघ्या 7 थंय 8 म्हयन्याचेर हें इलेक्शन जावपाचें आसा। जेन्ना आमी पयलो मतदारसंघ घेतात तो म्हटल्यारूच मडकय मतदारसंघ। मडकय मतदारसंघाचो जर विचार केलो आसत जाल्यार थंय बाब सुदीन ढवळीकार हे मंत्री आसात। तशेंच जर थंयच्या जर मंत्रीपदाक जर हात लायलो आसत जाल्यार तांचे कडेन आनी एक आमदार आसा तो म्हटल्यारूच जी दारोलकर। जर त्या मंत्रीपदाक तर हात लायलो आसत आमी परत म्हणटात जर त्या मंत्रीपदाक जर हात लायलो आसत हात लावपाचे ना ते कारण तशाच पद्दतीचें सिच्युएशन आसा। सो थंयच्या मंत्रीपदाक जर हात लायलो आसत जाल्यार म्हाका तरी दिसना की भाजपा सरकाराक थंयच्यान मोठो फायदो जातलो असो। कारण इतलेच खातीर की थंय जो झेडपी कॅन्डिडेट जे आसता थंयचे कॅन्डिडेट जे आसा हे स्वता सुदीनबाब ढवळीकर हेच घालतले। कारण थंयचे जे भाजपा मंडळ आसूं जावं भाजपाचे कार्यकर्ते आसूं हांच्यांनी कितलेंय जरी सांगलें आसत की आपलो कॅन्डिडेट घालता म्हणून जाल्यार थंय हो कॅन्डिडेट ते घालपाक शकचे ना। कारण थंय जर हो कॅन्डिडेट जर घातलो आसत जाल्यार सध्या खंय तरी युती आसा आनी ह्या युती भितर खंय तरी बोवाळ जावपाची शक्यता आसा। सो ह्या मंत्रीपदाक जर हात लायलो आसत जाल्यार बीजेपीचेर व्हडलेशें मोठें टेन्शन येवचें ना। सो हें मंत्रीपद काडपा खातीर परत एकदां सांगता हें मंत्रीपद ते काडपाचें ना पूण एक विचार आमचो मांडलेलो आसा। दुसरो मतदारसंघ उरता तो म्हटल्यारूच फोंड्या मतदारसंघ। ज्या मतदारसंघान पात्रांव आसा आनी हे धूर्त राजकारणी बी आसा हे बी लक्षांत दवरपाची तितलीच गरज आसा। कारण जेन्ना फाटल्या दिसांनी जेन्ना अशीच चर्चा आयली तेन्ना जायते फोंड्यांत एक तरेचें वारें निर्माण जालें तें म्हटल्यारूच पात्रांवाक काडटा आनी पात्रांवाक जर काडटा आसत जाल्यार हेजो परिणाम जो आसा हो भाजपा सरकाराक भोगचो पडटलो। हो आतां कसो तो आमी हेजेर विचार करपाचो प्रयत्न केलो जायते जाणां कडेन उलोवपाचो प्रयत्न केलो तांचे कडल्यान आमकां अशा पद्दतीचे आन्सर मेळिल्ले आसा। ते म्हटल्यारूच फाटल्या दिसांनी जे भंडारी समाजाचे आराध्य दैवत श्री रुद्रेश्वर महाराज हाजी जी पालखी जी आसा हाजो रथ जो आसा हो सबंद गोंयभर गोंयान भोंवलो आनी हो गोंयभर गोंयान भोंवपाक फाटल्यान एक ठामपणान लिडरशीप आशिल्ली ती म्हटल्यारूच रवी बाब नायक हांचे कडेन। जर तर फाल्यां सकाळीं रवी बाबाच्या जर मंत्रीपदाक हात लायलो आसत जाल्यार हेजो परिणाम फोंड्यानूच न्ही तर सबंद गोंयान भोगचो पडटलो अशी सध्या चर्चा चालू आसा। कारण सपोज आयज जर तांचें मंत्रीपद काडलें आसत जाल्यार रोखडीच ज्या पद्दतीन आमी आयकता ज्या पद्दतीन वारें जाता त्या पद्दतीन परत जर रथयात्रा जर भायर सरली आसत जाल्यार हेजो परिणाम 2027 भोगचो पडटलो। सो ह्या मंत्रीपदाक हात लायलो आसत जाल्यार इतल्या मोठ्या प्रमाणान सरकाराक लुकसाणाक सामोरे वयचे पडटले। झेडपी इलेक्शनाकूच न्ही तर लोकसभेच्या इलेक्शनाक सुद्दां कठीण परिस्थिती आसतली। तिसरो मतदारसंघ घेता तो म्हटल्यारूच पिरोळ मतदारसंघ।
जर पिरवो मतदारसंघात जर आमी पळयलें आसत जाल्यार गोविंदबाब गावडे सध्या मंत्रीपद भोगतात आनी मंत्रीपदाचेर आसात. हांच्या जर मंत्रीपदाक हात लायलो आसत जाल्यार एसटी भाव जे आसा हेंच्यांनी फाटल्या दिसांनीच जेन्ना मिनिस्टर गोविंद गावडे हाणें जेन्ना एक उलो मारलो तेन्ना फोंडेचे जे जीएसी ग्राउंड जो आसा फार्मागुडये हांगासर जवळ जवळ 24 ते 25 हजार लोकांची उपस्थिती आशिल्ली आनी थंय स्वता सीएमान येवन ती उपस्थिती पळयल्ली आसात. म्हणजे खंय तरी ह्या मंत्रीपदाक जर हात लायलो आसत जाल्यार जे तेजे कार्यकर्ते आसा मागीर ते एसटी लिडर आसूं एसटी तेंची भाव भयणां आसूं हे खंय तरी वेगळे तरेन विचार करपाक लागतले. सो ह्या मंत्रीपदाक जर हात लायलो आसत जाल्यार अशा पद्दतीची परिस्थिती आसा. कारण पिरवो मतदारसंघात जर आमी पळयलें आसत जाल्यार जवळ जवळ 13,000 वोटींग जे आसा ही एसटी समाजाची आसा. हो एसटी समाज पिरवानूच न्ही तर सबंद गोंयान हेजो परिणाम जो आसा हो सरकाराक भोगचो पडटलो. चवथे उरले ते म्हटल्यारूच शिरोडा मतदारसंघ. शिरोडा मतदारसंघात म्हाका तरी दिसना की सरकाराक जर मंत्रीपद काडलें आसत जाल्यार मोठ्या प्रमाणात लुकसाणीक सामोरे वयचे पडटले. कारण जेन्ना भंडारी समाजान जेन्ना रथयात्रा जेन्ना भायर काडली तेन्ना मोठ्या प्रमाणात तेंच्या बरोबर जे आसा हे जे सुभाष शिरोडकर आसा जे शिरोडा मतदारसंघाचे मंत्री आनी आमदार आसा हांचो तितून सहभाग मोठ्या प्रमाणात दिश्टी पडलो ना. सो हे जी आशिल्ली ही आमी सकयल जेन्ना आमी हेजेर ग्राउंड रिपोर्ट जेन्ना करपाचो ठरयलो तेन्ना आमकां सद्याची परिस्थिती जी आसा ही अशी आसा. म्हणजे हेज्या मंत्रीपदाक हात लायत जाल्यार अशें घडटा आनी तेज्या मंत्रीपदाक हात लायत जाल्यार तशें घडटा. सो खंय तरी सरकारान विचार करून मंत्रीपदाक सुद्दां हात लायता आसतना विचार करून 8 म्हयन्याचेर झेडपी इलेक्शन आसा. रोखडेंच 1.5 वर्सां भितर लोकसभेचें इलेक्शन आसा. हाका सामोरी वयचे पडटले. पळयत रावात न्यूज डेली खातीर हांव दिनेश नायक.